आज आमचे जो सराच्या माध्यमातून जो आमचं हे पायलट स्टँड झाला त्याचे इनॉग्रेशन आशिल्ले ताका लागून आमचे प्रथम नागरिक आमचे आमदार सगळ्यांचे लाडके प्रवीणभाई आर्लेकर सर, आमचे लँडलॉर्ड आणि माजी नगराध्यक्ष आमचे प्रोफेसर डॉक्टर वासुदेव राजेंद्र देशप्रभू हे येल्ले असतात. हांव त्यांच्याकडे मागता की त्यांनी आपले बरेच वर्षाची मागणी जी असली मोटरसायकल पायलटांची ती आज पूर्ण जाता. थँक्स टू आमच्या लाडके आमदार प्रवीण आर्लेकर यांच्यानी जो हातभार लायला आणि जे गपचूप काम करतात त्याच्यासाठी त्यांना खरंच धन्यवाद दिवपाचो. आज जी हे पेडण्याची व्यूहरचना आसा ती माझ्या आजान साधारणपणे 90 वर्षा पयलीं 1934च्या सालात ही जी रावराजे पेठ आसा ती बांदून घेतलेली. त्यांच्या नावाचेर आज ही मोटरसायकल स्टँड प्रस्थापित केला तातूंत म्हाका भरपूर आनंद जाता आणि अशीच कार्यां फुडें जावची याची इच्छा बाळगता आणि माझे दोन उतरां सोंपयतात आमदारान फुडें उतरां दिवची. कितें सांगूंक सोदता शेट हें घालून सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज आयज आमच्या पायलट भावांचो आयज उमेदीचो दीस आसा जो आयज आमी पायलट शेड आयज आमी बांदिल्ले वासुदेव आत्माराम आयज तेजें नांव हांगासर दिल्लें आसा. जे आयज खूब बरें दिसता जे आयज आमी हांवें डिस्ट्रिब्यूट केल्लें आसा तांकां आयज रेनकोटूय दिल्ले आसा त्या पायलटांक. एवरी इयर हांव तांकां हेल्प करता सपोर्ट करता म्हाज्या तर्फे. तशेंच आयज तांकां ही शेड बांदून दिल्ली आसा म्हज्या थंयसून म्हाजो स्वताच्या खर्चांसून आनी खूब उमेद दिसता. जे आयज पायलट आमचे खूब वर्सां जालीं तांची 20 वर्सां जालीं आयज काका साहेबान सांगलेलें आसा. इनोवेशनान आमचे काका साहेब जो फावंडेशनान काका साहेब येयल्लो आसा तसोच आमचो सागर आयज आमचो बरें भितर आमच्या म्युनिसिपालिटीन जो काम करता आयज तशेंच आमचे सगळे जाण आयज जमले ते आयज फावंडेशनानूय आसले आयज आमी हेच फास्ट 4 दिसां भितर अशें शेड आयज उबी करून दिल्ली आसा ताका आयज हँडओवर केल्ले आसा. आनी तसोच म्हाका तांकां आशिर्वाद आसता म्हजो भगवतीचोय तांचेर आशिर्वाद आसता जे आयज ते आपले पोट चलयता जे आयज पायलट जे आयज आपले स्वताच्या हितून आपले फॅमिलीक चलयता ताका लागून म्हाजोय तांकां सपोर्ट सदांच आसतलो. जे आयज तांकां देवान बरी आरोग्य पयलीं दिवचें तांकां जे आयज ते काम करतात. आयज आमच्या गोंयांत म्हणटाले पयलीं हाडून पायलट हे फेमस आतां आमी पायलट म्हणजे एरोप्लेनाचे पायलट म्हणजे आमचे जे पायलट बायक घेवन गाडी मारून आपले स्वताचे घर जगयताले ते पायलट आयज अजून पासून आसात ते आनी तांकां तशेंच आमचो सपोर्ट आसा जे आयज गव्हर्मेंट पासून तांकां सपोर्ट करपाक खूब फुडें आसता. अशेंच तेंच्यांनी बरें हितून हांगासर जी शेड आहा बऱ्या रितीन तेंच्यांनी ती यूज करची
आनी तांकां ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आहा ही जी शेड आहा पळय ती डिसमेंटल जावंक शकता. फाटल्यान न्ही सर ऑलरेडी जी आमच्या म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग येवपाची आहा त्या बिल्डिंगेन तांकां ऑलरेडी अरेंजमेंट केल्लो आसा तो पर्मनंट जातलो. त्या पर्मनंट शेडीन मागीर तांकां शिफ्ट करतले. ताका लागून टेम्पररी आतां तांकां ही पावसाक जे दिसतात ताका लागून ही शेड दिल्ली आसा आनी तेंच्यांनी आपले हे बरे धंदा चलोवचो आसा फायनलाचा ह्या आतां आनी म्हाजो आशिर्वाद तांकां तसोच काका साहेबाचो आशिर्वाद